नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं स्त्रिकधरा नायक तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. फुडले कांय म्हयन्यांत भारत AI म्हळ्यार कृत्रीम बुद्धिमत्ता तंत्रगिन्यानाचो बुन्यादी साचो तयार करतले अशें इलेक्ट्रॉनिक्स आनी तंत्रगिन्यान मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी म्हळां. नवी दिल्लींत खबराकारां कडेन उलयतना वैष्णव हांणी सांगलें की भारताचो AIचो हो बुन्यादी साचो जागतीक पातळीवेल्या सर्वोत्तम साच्या कडेन सर्त करपी दर्जाचो आसतलो. भारताचो स्वताचो असो हो साचो तयार करपा खातीरचो आराखडो थारावन ते खातीरचो प्रस्ताव मागयला. AI सुरक्षा संस्था स्थापन करपाची घोशणाय मंत्र्यांनी ह्या वेळार केली. भारताचे AI मिशनाच्या प्रगतीचेर उजवाड घालतना भारतान ग्राफिक्स प्रोसेसिंग युनिट म्हळ्यार GPU टार्गेट गाठिल्ल्याचें तांणी कळीत केलें. 18,693 GPUचें अनावरण केलां आनी येता त्या काळांत ही सेवा स्टार्टअप्स, संशोधक आनी डेव्हलपर्सांक उपलब्ध करपाची माहिती वैष्णव हांणी दिली. भारता कडेन आतां उच्च दर्जाचे 15,000 GPU उपलब्ध आसात अशें तांणी सांगलें. सुरक्षे बाबतीचे उपस्थित केल्ले प्रश्नाचेर वैष्णव हांणी जाप दितना भारतीय सर्व्हरा वरवीं सगळें नियंत्रीत जातलें म्हूण माहिती दिली. आधुनीक तंत्रगिन्यान हें प्रत्येकाक उपलब्ध जावपाक जाय हे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे विचार आशिल्ल्याचें तांणी निमणे कडेन सांगलें. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस जयशंकर हांणी आयज दिल्लीत विद्यापीठांत तरणाट्यां खातीर विकसीत भारत ह्या विशयाचेर वेगवेगळ्या महाविद्यालयांच्या विद्यार्थ्यां कडेन संवाद साधलो. तरणाट्यां शिवाय विकसीत भारताची कल्पना करप शक्य ना अशें विद्यार्थ्यांक संबोधीत करतना डॉ. एस जयशंकर हांणी म्हळें. तरणाट्यांक सर्जनशील स्वातंत्र्य दिवपाची आनी वेगवेगळ्या मळार उत्कृश्टताय मेळोवपा खातीर शिक्षण दिवपाची गरज आशिल्ल्याचें मत तांणी ह्या वेळार उक्तायलें. डॉ. एस जयशंकर हांणी विद्यार्थ्यांक आपापल्या मळार उत्कृश्ट कामगिरी करपाक प्रोत्साहन दिलें. विद्यार्थ्यांनी अपेक्षांचो भार घेवचो न्हय असोय सल्लो तांणी ह्या वेळार उलयतना दिलो. तरणाट्यां खातीर अजून खूब कितें साध्य करपाचें उरलां अशें तांणी मुखार उलयतना सांगलें. 4 फेब्रेर मेरेन प्रयागराज महाकुंभाचे सुवातेर गाडयांक वचपाक उत्तर प्रदेश सरकारान प्रतिबंधीत केला. भाविकांची सुरक्षा तशेंच गर्दी आनी येरादारी वेवस्थापनाचे नदरेन हो निर्णय घेतला. फकत सामक्या गरजेच्या गाडयांकूच महाकुंभ मेळ्याच्या सुवातेर प्रवेश दितले अशें प्रयागराजाच्या येरादारी फांट्याचे अतिरिक्त पोलीस अधीक्षक अंशुमन मिश्रा हांणी आकाशवाणी कडेन उलयतना सांगलें. आमचे प्रतिनिधीन दिल्ले म्हायती प्रमाण संगम घाटाचेर जाल्ले दुर्घटनेत 30 लोकांक मरण आयले उपरांत भाविकांची सुरक्षेचे नदरेन राज्य सरकारान जतनायेची साबार पावलां उबारल्यात. हे घडणुकेची पळोवणी करपा खातीर उत्तर प्रदेशाचे मुखेल सचिव मनोज कुमार सिंग आनी पुलीस महासंचालक प्रशांत कुमार घडणूक थळार पावल्यात. मध्य प्रदेशात पन्ना जिल्ल्यांतले JK सिमेंट कारखान्यांत बांदकाम चालू आशिल्लो सिलींग स्लॅब कोसळून 2 जाणांक मरण आयलां तर हेर कितलेशेच जाण जखमी जाल्यात. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण पिडितांक उपचारा खातीर इस्पितळांत दाखल केल्यात. दिगाऱ्या पोंदाक आडकल्ल्या कामगारांक भायर काडपा खातीर पोलीस दळ तशेंच प्रशासनाचे यत्न चालू आसात. महात्मा गांधीजींच्या 77व्या पुण्यतिथी निमतान आयज राष्ट्रान तांकां आर्गां ओंपलीं. ह्या निमतान आयज सकाळीं नवी दिल्लींत बापूंच्या राजघाटावेली समाधी कडेन सर्वधर्म प्रार्थना सभाय जाली. ह्या वेळार राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी विरोधी पक्ष फुडारी राहुल गांधी हाजीर आशिल्ले. केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंग, मनोहर लाल, तिनूय सशस्त्र दळाचे मुखेली आनी संरक्षण कर्मचारी ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. काल सांजे जम्मूत मौलाना आझाद मैदानाचेर बीटिंग रिट्रीट सादरीकरणान फाटले 4 दीस जम्मू आनी काश्मीरात सुरू आशिल्लो गणतंत्र दिसाच्या सुवाळ्याचो समारोप जालो. हे वेळार सशस्त्र दळाच्या जवानांनी तशेंच जम्मू आनी काश्मीराच्या पुलिसांनी देशभक्तीपर गितां, ब्रास बँड, पायप ड्रम बँड, ए मेरे वतन के लोगो आनी हेर गितांनी उपस्थितांक मंत्रमुग्ध केले. लेफ्टनंट गव्हर्नर मनोज सिन्हा सुवाळ्याक मुखेल मानेस्त म्हूण हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार सिन्हा हांचे हस्तुकीं जम्मू आनी काश्मीराचे पुलीस, सुरक्षा दळाचे अधिकारी, आदले जवान, परेड कमांडर, डेप्युटी परेड कमांडर, प्रशासकीय अधिकारी, NCC कॅडेट्स, सांस्कृतीक सादरीकरण कलाकार, दिव्यांग भुरगीं तशेंच विंगड विंगड खात्यांच्या चित्ररथांचो भोवमान सुवाळो जालो. माहिती आनी भौशीक नाती खात्यान आयोजीत केल्ले देशभक्तीपर गीत गायन सर्तीच्या जैतिवंतांक सिन्हा हांणी इनामां भेटयलीं. सारे जहां से अच्छा ह्या गिताचेर फोक आनी खासा रोशनाईत बीटिंग रिट्रीट सुवाळो रंगलो. राष्ट्रगितान सुवाळ्याची सांगता जाली.
आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.